संसाराचो सोबी जेजू म्हजो दैवीक काळान पोसो अग्नितान बागोवचो एक मात आसरो म्हजो उंडो जिविताचो उजवाड संसाराचो सोबी जेजू म्हजो दैवीक काळान पोसो दैवीक काळान पोसो आत्मिकतान बागोवचो एक मात आसरो म्हजो जेजू गोड्या बोड्या दी तू जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करया दयेन तू पाव म्हाका जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू गवळ्या बोड्या दी तू जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करया दयेन तू पाव म्हाका खरी सकरी वाट खरे जिवीत आमचे खरे मित्रत्वेचे पुनर्जीवनपण पुनर्जीवनपण के आमच्या बरवशाचे येणे क्रिस्तायाचे परत आम्ही सांगया खरी सत खरे सत्करी वाट खरे जिवीत आमचे खरे मित्रत्वेचे पुनर्जीवनपण के आमच्या बरवशाचे येणे क्रिस्तायाचे जेजू गवळ्या बोड्या दी तू जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करया जेजू क्रिस्ता करया दयेन तू पाव म्हाका जेजू गोड्या बोड्या दी तू जिवीत म्हाका जेजू जेजू क्रिस्ता करया दयेन तू पाव म्हाका जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू गवळ्या बऱ्या गवळ्या बोड्या दी तू जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करया दयेन तू पाव म्हाका प्रेज द लॉर्ड मुझ्या मोगाचनो या संजेच्या वेळा या आराधनेन तुमका सर्वांक जेजू क्रिस्ताच्या नावान आम्ही तुका स्वागत करता। आज जाऊन असा 15वे दिसाचे युक्रिस्टिक मिरेकल फादर ग्रेगरी पिंटो आमचे मध्ये आसतलो आणि युक्रिस्टिक मिरेकलाच्या चड माहिती विशयान आमका बरे आपुरबायेन शिकोवन दितलो। या आम्ही देवाच्या उतरावयर साम चॅप्टर 34 वर्स 17 आमका सांगता। कीर्तन 22:30-4 वोल्ट 17 एशे आमका सांगता। नितीवोन मुनशा उलो मारतात सर्वेस्पोर तांचे ऐकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांका निवारता। परत हांव सांगता नितीवोन मुनशा उलो मारतात सर्वेस्पोर तांचे ऐकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांका निवारता। मुझ्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो
एक म्हाका घडीत उडास येता. हे घडीत आसा 3ऱ्या शतमानान, 3rd सेंचुरीन हे घडीत घडिल्ले जावन आसा. एक याजक आसलो, फादर एरियस म्हणून एक याजक आसलो, आनी जेजू क्रिस्ता विशयन एक खोटी शिकवण दितालो. आनी हे शिकवण अशें आसले कित्या आमकां कळीत आसा, आमी क्रिस्तांव जावन आसा, कॅथोलीक जावन आसा, आनी आमकां कळीत आसा की बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तिगी जण एका लेवलाचेर आसात. फादर, सन अँड द होली स्पिरिट, दे आर ऑल ऑन द सेम लेवल. आनी प्रत्येक तरान फादर एरियसान ह्या खोटी शिकवणेन अशें ताणें सांगले की बाप एक लेवलार आसा, पूत अनेक एक लेवलार आसा. ताणें बाप आनी पुताक एका लेवलार दवरून घातले. आनी ह्या एक सूख आसली ताज्या शिकवणेन, आनी इतल्या आपुरबायेन तो शिकवण दिवन लोकांक ताजे सवयेक तो ओडून व्हरतालो. आनी ह्या लागून 325 एडीन एक काउन्सील पवित्र सभेन आमचे निर्मिल्ले. ते काउन्सील आसले नायसिया नांवाच्या सुवातेर ते काउन्सील आसले. आनी हे खोटी शिकवणे विशयन कशें आमी ताका काउंटर करचें म्हूण सगळीं याजकां, सगळीं डिकन्सां आनी बिस्पां सगळ्या संवसारांतून एकवट जाल्ली. सुमार 318 बिशप्स त्या वेळा हजर जाल्ली. आनी ह्या वेळार त्या वेळार आनी 2 मेन कॅरेक्टर्स आसात. अंतू मेन एक एम्परर जावन आसा, कॉन्स्टंटिनोपल करून एक एम्परर आसलो, तो आसलो. आनी त्या उपरांत आनी एक फादर एरियस आनी ताजे सांगातपण. कित्या तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे 318 बिशप्स आसले. आनी ह्या जेजू क्रिस्ताच्या खोट्या शिकवण्या लागून 17 बिशप्स फादर एरियसाच्या सायडीर आसले. आनी ह्या वेळा हे जेन्ना काउन्सील सुरू जाता आसतना फादर एरियसाक मुखार आपयले आनी ताचे पॉयंट ऑफ व्यू कितें तो सांगूंक आशेता तो सांगूंक सुरू करता. आनी तेन्ना सुरू करता आसतना तेच खोटी शिकवण दिवन आसता. आनी ते हजर जाल्ली सगळीं आसात, बिस्प आसात, याजक आसात, आनी सगळीं जाणांक हे शिकवण बरें लागना, जायना तांकां आयकूंक. कित्याक तांकां कळीत आसा की हे शिकवण खोटी जावन आसा. इट इज अ फॉल्स टिचिंग. कित्याक जेजू क्रिस्ताक तांणी एक रचना करून सांगले. दे मेड द सन ऑफ गॉड एज अ क्रिचर. आनी त्या वेळार कोणायकी तांच्या विरोध वचोंक जावन येतले, त्या वेळार कोणायकी जावन येतले. पण ती रडोन काळजांतून ती जायते रडोन आसली. तांकां आयकूंक नाका आसले ते खोटी शिकवण. पण त्या वेळार एक घडीत जाता. तक्षणच एक डिकन उठता आनी सांगता, हाऊ डे यू कॉल द क्रिएटर, द क्रिएशन अ क्रिचर करून सांगता. तो सांगता, तुमकां कोणी फटयला गी? रचनेक तुम्ही रचना सांगतात. त्या खातीर तो डिकन जावन आसलो, सेंट एथनेशियस जावन आसलो. आनी ह्या स्टेटमेंटा द्वारे सगळे जे कितें आर्ग्युमेंट आसले बऱ्या रितीन ते आर्ग्युमेंट जाले, बऱ्या सायडीर ते आर्ग्युमेंट जाले. आनी एका स्टेटमेंटा लागून सगळीं ह्या फादर एरियस आनी 17 बिशप्सांक तांचे जे कितें खोटी शिकवण आसा ते कंडेम करतात, नेकारतात. ती सांगतात, जे कितें तुम्ही शिकवण दिला ते सत न्ही. दॅट टीचिंग विच यू हॅव सेड इज नॉट ट्रू, इट इज फॉल्स. आनी त्या वेळा तुमकां कळीत असल्या प्रमाणे एम्परराक मेळोन, तशेंच पाप साहेब त्या वेळाचो पोप सिल्वेस्टर आसलो, ताचो एक रेप्रेझेंटेटिव्ह त्या मिटिंगांत आसलो. ताचें नांव जावन आसा सेंट होसियस. आनी त्या वेळार ताणें सगळे एक बरेकन डॉक्युमेंट बरोवन ताणें निर्मिल्ले की फादर अँड द सन आर ऑन द सेम लेवल. दैवीक सैम आसा जे बापाचे आनी जे पुताचे दैवीक सैम आसा. द डिविनिटी ऑफ गॉड अँड द डिविनिटी ऑफ जीसस क्रायस्ट इज ऑन द सेम लेवल कन तांणी सगळ्यांनी ते डॉक्युमेंट बरयल्ले. आनी ते जे कितें ताणें बरयल्ले ते आयच्या दिसा आमी आमच्या इगर्जेन आमी सांगता नायसिनो कॉन्स्टंटिनोपल क्रीड करून आमी सांगता.
तर मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, त्या 311 बीस जेन्ना ती देवा काळज जावन ती रडोन असताना की देवा हे खोटी शिकोण आम्ही कशे आम्ही तांकां अगेन्स्ट वेचे करून खैतेच कळीत ना आमकां सोम्या, कितेंच कळीत ना आणि त्या वेळा देव तांचे मागणे ऐकता, देव तांचे मागणे ऐकता आणि सेंट अथेनेशियस जो एक डिकन जावन आसलो त्या रूपार तांकां जैत लाभयता या खोटी शिकोवणे वयर। तर मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, त्या खातीर आमकां देवाचे उतर सांगता साम चॅप्टर 34 वर्स 19, कीर्तन 30:4 ओळ 19, नितीवोन मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता। जायते कश्ट आमच्या जिवितान आसा, आमच्या कुटुंबांत आसा, आमच्या कामाच्या सुवातेर आसा, आमी आमच्या शिकपांत आसा, वा आमी खंय सुवातेर खंयचें काम हाताक घेतला ते त्या कामाचेर जायते कश्ट आसात। एक उडास दवरा, जेजूचेर आमी विश्वास दवरया, जेजूचेर आमी पातयणी दवरया। जशे हे 311 बिस्पान जेजूचेर पातयणी दवरले, जेजूचेर ताणें विश्वास दवरले, हे देवा आमकां निवार, हे खोटी शिकोवणे तावन आमकां निवार। आणि तेच देवान तांकां जाप दिली सेंट अथेनेशियस हाच्या रूपार। त्या खातीर आमकां आपुरबायेन एक अनेक देवाची उतर आयझाया चॅप्टर 65 वर्स 24 म्हाका ही आखरीची ओळ बरें लागता। ते सांगता, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो। म्हणजे जेन्ना आमी एक उतर उलयता, जेन्ना आमी देवा कडेन आमी एक शब्द काडता, तक्षणच इन्स्टंटली तो आमचे प्रार्थना ऐकता। प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, हालेलुया। त्या खातीर आमकां साम चॅप्टर 130 वर्स 5 सांगता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता। जण एकली आमी ह्या आराधनेंत आमी भाग घेते आसा, जण एकली आमचे कश्ट, आमची इराराय, आमची बेजाराय त्या जेजूक आमी समर्पित करया। आमचे राईट हँड वयर उबारया, म्हज्या फाटल्यान रिपीट करा, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता, ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता। सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, आमी समर्पित हांव, आमी समर्पित हांव, मुझे जीवित, मुझे जीवित, मुझे कुटुंब, मुझे कुटुंब, मुझी भुरगी, मुझी भुरगी, ये सोम्या जेजू, ये सोम्या जेजू, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर, आमचेर दया दाखय, आमचेर दया दाखय, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, हांव तुजेर विश्वास दवरता, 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 हांव तुजेर विश्वास दवरता। हालेलुया, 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 हालेलुया। तर जण एकली आमी जेजूक स्वागत करूंक आमी तयार रावया। जेजूक उंड्याच्या रुपार 2000 वर्सां आदी आयिल्लो जेजू आमचे मदें येवन आसा। येया, मान बगोवया, सरपडुया, आमकां रसल्ल्या त्या सर्वेस्परा मुखार आमी दिमी घालुया। सांगया आमी त्या जेजूक, जेजू तूं जावन आसाय म्हजो आसरो, तूं जावन आसाय म्हजो भरवोसो, तुजेर हांव विश्वास दवरता। आयच्या दिसा ह्या 2 फरात सोम्या जेजू, तूं हे म्हाका विंचून काडलय सोम्या जेजू, तुवेंच म्हाका आमकां सांगलय म्हज्या विणे तुका कितेंच करूंक जायना। जेजू खरें तुजे विणे म्हाका कितेंच करूंक जायना। हे जेजू आमची काकूत कर, आमची दया दाखय, सर वायटांतले विघ्नांतले आमकां निवार, तुज्या अमोलीक रक्तान तूं नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसावानी भर।
कृपेन भर म्हूण आमी तुजे लागीं परतून आनी परतून मागता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपान उंड्या रूपाली बोनस्या नमो नमो सर्वंदरा नमो नमो सर्वंदरा साक्रामेंतान आमकां राखच्या साक्रामेंतान आमकां राखच्या जण एकले आमी दिमी गेली आनी त्या जेजूक सांगया नमो नमो जेजू क्रिस्ता स्वागत करया त्या जेजूक आमच्या मोदे रूपाली बोनस्या नमो नमो सर्वंदरा नमो नमो सर्वंदरा साक्रामेंतान आमकां राखच्या साक्रामेंतान आमकां राखच्या परत आमी सांगया नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आशा उंड्या रूपाली बोनस्या नमो नमो सर्वंदरा नमो नमो सर्वंदरा साक्रामेंतान आमकां राखच्या साक्रामेंतान आमकां राखच्या परत आमी सांगया नमो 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 जेजू क्रिस्ता जेजू आमी तुका वाकडटा आमी तुका आराधन करता आमी तुका अर्घ दिता सोम्या आयचो दीस तूं आमकां आयची सांज आयच्या दोनपराच्या वेळा तूं आमकां फावो केल्या खातीर सोम्या हे जेजू आम्हा सर्वांची तुका कर दया दाखय सोम्या सर्व वायटांतले विघ्नांतले आमकां निवार सोम्या जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान जण एकल्या जे कोणी ह्या लायनीर हजर आसात तांकां तूं धुवन नितळ कर सोम्या जेजू तुज्या बेसावांनी ह्या सर भुरग्यांचेर तूं देवय सोम्या तुजी बेसावा तांचेर देवय सोम्या कृपा देवय सोम्या जेजू साक्रामेंतान आमकां राखच्या सर्गीचो देव तूं सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला सर्गीचो देव तूं सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला सर्गीचो देव तूं सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला परत आमी सांगया सर्गीचो देव सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला देव कोण लिपोन तुवें देव पोण लिपोन तुवें उंड्याचेर रूप घेतला देव कोण लिपोन तुवें देव पोण लिपोन तुवें उंड्याचेर रूप घेतला उंड्या वयनार येवन उंड्या वयनार येवन तूं आमचे खाण जाता उंड्या वयनार येवन उंड्या वयनार येवन तूं आमचे खाण जाता आमच्या मोगान बरोवन आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिता आमच्या मोगान बरोवन आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिता नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आशा उंड्या रूपाली बोनस्या नमो नमो सर्वंदरा नमो नमो सर्वंदरा साक्रामेंतान आमकां राखच्या साक्रामेंतान आमकां राखच्या परत आमी सांगया नमो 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 जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आशा उंड्या रूपाली बोनस्या नमो नमो सर्वंदरा नमो नमो सर्वंदरा साक्रामेंतान आमकां राखच्या साक्रामेंतान आमकां राखच्या Psalm chapter 33 verse 20 आमकां सांगता आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा तो आमचो आधार आनी आमची ढाळ आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा तो आमचो आधार आनी आमची ढाळ आधार आनी ढाळ दिलेल्या जेजू थंय आमी एक घडी नदर लाया तो जावन आसा मोगाळ काकुळटीन भरलेलो कुरपेन भरलेलो जेजू आमचो सोमी आसा त्या खातीर आमी आमचे संपूर्ण जिवीत समर्पित करया आमचे काळीस आमचे मन आमचे सर्वस्व त्या जेजूक आमी समर्पित करया कित्याक तो जावन आसा आमचो आधार तो जावन आसा आमची ढाळ जावन आसा कित्याक त्या खातीर आमकां सांगता दंदुजाची कृत्यां 22:16 वळ 30:1 ताणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावड्त दवर तवळ तूं बचाव जातले तुझे घराणे बचाव जातले सोम्या जेजूचेर या वेळा आमी भावड्त दवरया
आम्ही बचाव जातल्यात, आमचे घराणे बचाव जातले. येया त्या जेजू ते आमचो भावार्थ आम्ही गुण करूया. लेट अस स्ट्रेंथन आवर फेथ इन द लॉर्ड. कित्याक तो आमकां आधार दितलो, तो आमकां बेसावांनी भरतलो, तो आमकां कुरपेनी भरतलो. त्या खातीर त्या जेजू ते आमचे संपूर्ण दिश्ट आमी घालया. आमचे दोन्ही हात वयर उभारया, आमचे दोन्ही हात वयर उभारया. आमचे कष्ट, आमची इराराय, आमची बेजाराय त्या जेजू ते आमी समर्पित करया. सांगया त्या जेजू जिणयेचे सुख दुख आमी तुका सांगूंक खायल्या. समर्पित करया त्या जेजू आमचे सुख, आमची कष्ट, आमची इराराय, आमची बेजाराय, आमची खावजिणी सर जेजूच्या हातान समर्पित कर. आमी सांगया जिणयेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. जिणयेचे सुख दुख, जिणयेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. जेजू ते नदर लावून सांगया जिणयेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. परत आमी सांगया जिणयेचे सुख दुख, जिणयेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयल्या. तुझे तोंड बुजवण आशेन हांगायल्या. तुझे तोंड बुजवण आशेन हांगा रावल्या. तुझे तोंड बुजवण सोम्या जेजू तुझे पावलच आमकां बुजवण येता. जेजू आमी कंगाल जाल्या, आमी इरारायन बुडल्या. जेजू वी आर हेल्पलेस. आमकां कितें करचें करून सोम्या जेजू तुझे तोंडच बुजवण येता. तुझे तोंड बुजवण आशेन हांगा रावल्या. ये जेजू ये, ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये. जेजू ये, आमच्या कुटुंबात ये जेजू, आमच्या घराब्यांत ये जेजू, आमच्या कामाच्या सुवातेर ये जेजू. ये जेजू ये, जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये. जेजू ये आमच्या कुटुंबात. ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये. तुझे कृपेचे, तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेऊन ये. तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेऊन ये. तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेऊन ये. सांगया त्या जेजू नमो नमो जेजू ख्रिस्त. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता. जेजू उंड्याच्या रूपात आमकां सर्वांक तूं पळोवन आसाय. नमो नमो सर्वंदारा. साक्रामेंतान आमकां राखच्या. साक्रामेंतान आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता. उंड्या रूपार लिपोवन आसच्या. उंड्या रूपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सर्वंदारा. नमो नमो सर्वंदारा. साक्रामेंतान आमकां राखच्या. साक्रामेंतान आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता. नमो नमो जेजू आमी समर्पित आहोत सोम्या. जण एकली भाव भयणी लायनीर आसल्या जेजू तांची काकूत कर, तांचे व्याध काही सोम्या. जेजू सर वायट आनी विकलांगे तांकां निवार सोम्या. काकूत कर सोम्या. व्याध काही सोम्या जेजू. जेजू बिरबोन पाव तांची ह्या वेळा सोम्या. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता. नमो सर्वंदारा. उंड्या रूपार. उंड्या रूपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सर्वंदारा. नमो नमो सर्वंदारा. साक्रामेंतान. साक्रामेंतान आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता. नमो नमो जेजू ख्रिस्ता. उंड्या रूपार. उंड्या रूपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सर्वंदारा. नमो नमो सर्वंदारा. साक्रामेंतान आमकां राखच्या. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. जेजू हालेलुया हालेलुया. आमचे दोन्ही हात वयर बारया. त्या जेजू आमी आराधन करया. समर्पिया आमचे जीवन, आमचे कष्ट, आमची इराराय, आमची बेजाराय. Psalm chapter 40 verse 13. दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हाका खूब करून दूर कर. दया करून सर्वेस्परा हांगा लायनीर आसच्या जण एका भावडेची खूब निवार तांकां. सर वायटांची, सर मनपसंत तांकां निवार सोम्या. जेजू तांकां खूब करून दूर कर सोम्या. जेजू तांकां तूं आशीर्वाद
आशीर्वादित कर बेसमानी कर कृपेन भर सोम्या जेसू जेसू तू तुझी भुरगी जावन आसात जेसू हे जेसू आयज जग भलाय कर आमी मागतो सोम्या सामको वडले कोटी वसवान गुंडाय जावन सेवेस करा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक तुजो काळो या जण एकली भावभयणीची जी तुमी सुरू करतात सोम्या जण एकली युवा जणाची जण एकल्या भुरग्याची जण एकल्या कामाच्या सुवातेर आसलेल्या भावभयणीची हे जेसू ह्या रकाय बिनमोल पाव सर वर्ल्डले विकले ताका निवार सोम्या हालेलुया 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 जेसू पाकुत जेसू या पाकुतीच्या वेळा आम्ही तुझ्या मुखार आसावं सोम्या जेसू पाकुत कर आम्हा सर्वांची सोम्या जेसू आम्ही एक सूर्य आसावं सोम्या जेसू कोणाच आमच्या आदाराक ना सोम्या जेसू आम्ही कोणाच सरशी वेची या वेळा जेसू आम्ही तुझ्या या वेळा सोम्या पाकुत कर आमच्या कुटुंबाची काबूत कर आमच्या भुरग्या बाळाची काबूत कर आमच्या नातराची काबूत कर आमच्या फुडाराची काबूत कर सोम्या जेसू तुझ्या बेसवानी आमकां भर तुझ्या कृपेन आमकां भर सोम्या तुझ्या सत्तेन आमकां भर सोम्या सर वर्ल्डांतले विकांतले आमकां निवार सोम्या तुझ्या अमोलीक रक्तान तूं नितळ कर आशीर्वादीत कर बेसवानी भर कृपेन भर म्हण आमी तुज्या लागीं परत मागता सोम्या जेसू जेसूचे नाव आमी घेवया जेसू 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 म्हज्या सोडवणदारा जेसू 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 म्हज्या जीवदातारा जेसू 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 म्हज्या आश्रया जेसू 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 मुझा भरोसा परल देव तो सामने जेसू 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 तू आमचो मोगाळ देव जेसू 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 तू जैत दितालो जुजारी जावन आसाय जेसू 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 तू अल्फा आनी ओमेगा जावन आसाय जेसू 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 तू आरंभ आनी अंत जावन आसाय आमचे मध्ये आसलो फादर ग्रेगरी पिंटो ह्या 15व्या दिसाच्या युकरिस्टिक मिरेकला वयर चड म्हायती दिवन मुखले आराधन ते मुंदरून व्हरतले. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांज जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. Chapter 6 verse 56. जो कोण मुझे मांस खाता आनी मुझे रगात पियेता तो मुझे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या दिसाचो विशय जावन आसा पवित्र येवक्रिस्त सेविल्ल्या वरवीं कुमगार सेविल्ल्या वरवीं आमचे थंय कसले परिणाम आनी कसले बदलावण येता आनी येवंक जाय गी म्हणून. पवित्र पुस्तकान सांगता की कोण मुझे थंय जियेता गी हांव ताचे थंय जियेता. हें जावन आसा पयलें परिवर्तन आमचे थंय येवचें. आनी कुमगार सेविल्ल्या वरवीं पवित्र येवक्रिस्त सेविल्ल्या वरवीं थोडे खंडीत परिणाम आमचे थंय पडटात. आनी पयलें जावन आसा जेजू लागीं एक लागशिलो संबंद
ए इंटिमेट रिलेशनशीप विथ जीजस. आनी कित्याक पवित्र येवक्रिस्ताची काणी जावन आसा मोगाची काणी. जेजू सर्गाराच्या पयल्यान चिंता म्हज्या लोकां वट्टू हांवें कशें म्हज्या मोगाच्या लोकां वट्टू हांवें कशें रावचें हो संवसाराच्या आखेर पर्यंत. आनी जे कोणू ताणें एक येवक्रिस्त घडलो. देखून येवक्रिस्त जावन आसा एक मोगाचो गुर्तू, एक मोगाचो साक्रामेंत. आनी कोण ह्या येवक्रिस्ताच्या लागीं रावतागी जेजूक सेवतागी तो खंडी जावन जेजू लागीं संबंद भोवसू लागशिल्ल्यान दवरता. पळय आवयच्या गर्भांत एक भुरगें आसा. त्या आवय मदें आनी त्या भुरग्या मदें एक लागशिल्लो संबंद आसा. आवयचीं भगणां जावं ती बरीं या जावं ती खोटी भुरग्याचेर परिणाम घालता. कित्याक तांचो संबंद इतलो लागीं की कितें आवय घडटा तें त्या भुरग्याक घडटा. हेंच जावन आसा असो जावन आसा आमचो संबंद जेजू लागीं. आमचो संबंद जेजू लागीं इतलो लागीं की कितें जेजू थंय येता तें आमचें थंय येता आनी कितें आमचें थंय नाका जाल्लें आसा तें जेजू उलपन उडयता. देखून पयली संगत जावन आसा कुंभकारांत आमकां मेळची जेजू लागीं एक लागशिल्लो संबंद, इंटिमेट रिलेशनशीप. वसू मोग आमच्या काळजांत आमी आसो न्हू, वसू मोग एक आमकां आनंद दीस जाल्यार ताचे वरवीं दायज खंयचें व्हडलें आसा. सगळो दीस आमचो संतोशान आनी बेसावान भरता. आनी दुसरें दायज जावन आसा आमी जेजूच्या केदें थंय एकवट तावंगी ते जेजूचे गूण आमचे थंय वळून येतात. हांवें आतां सांगलें आवयचे गूण आवयचीं चिंतनां भुरग्यां थंय वळून येतात. तशें आमी जेजू लागीं एकवटान आसतना मस्तू लागशिल्लो संबंद जावन आसतना ताचे गूण आमचे थंय वळून येतात. आनी आमचे नाका जाल्ले गूण तो ध्वंस करून उडयता, नाश करून उडयता. आनी कसले ते जेजूचे गूण आमचे थंय वळून येतात? ताची शांती, ताचें समाधान, ताचें भक्षणाची कृपा, एकामेका थंय हुस्को, दुबळ्यां थंय मोग, असले ताचे अशे गूण आमचे थंय वळून येतात. आनी आमचे ते अशे गुणांचे कितेंय वायट आसा तर ते अशे गूण आमचे भितर येवंक सोडिना तर तें तो हुमटून उडयता. हो जावन आसा दुसरो परिणाम. आनी तिसरो परिणाम जावन आसा जेजूची सकत आमचे थंय वळून येता. आमी तर मॅथ्यू 9:21 वाचल्यार ते रक्ता स्त्रीवाची स्त्री म्हणटा जेजूचे खाली वस्तू हांवें आपडल्यार त्या वस्तूरांत जेजूची इतली सकत आसा की म्हजी पिडा गूण जातली म्हणून. खाली ताचें वस्तू आपडल्या पुरो म्हाका हांव गूण जातली म्हणून आनी ती गूण जाली. तशें म्हणटाना खाली वस्तू आपडटाना एक मनीस गूण जाता तर जेजूक सेवताना त्या मनशा थंय कितली गूण जावची सकत हे जंय. जावं कुडीची पिडा, जावं मानसीक बांदपास या आत्मीक बांदपास, हे पुरो ह्या शक्तीन ते नाश करून उडयतात. कित्याक जेजूची सकत आमचे थंय वळटा. कशें रुखाची सकत एका फांटा थंय वळटा तशें जेजूची सकत आमचे थंय वळटा. आनी ही जावन आसा सकत आमची कसलीय पिडा जावं ती कुडीची जावं जी मोतीची जी आत्म्याची आमी जेजू मुखार दवरल्यार खंडी आनी सांगता आमी जेजूक आपड जेजू ही म्हजी पिडा आनी म्हाका गूण कर म्हळ्यार खंडी जावन जेजू ही पिडा गूण करतलो. कित्याक जेजूच्या सत्ते मुखार कसलेंच वायट आदार मुखार येवंक शकना. काल एक वस्तू आपडल्या वरवीं तो मनीस ती गूण जाली जाल्यार ती स्त्री आमी सेविल्ले ताका मस्त बुटी सेविल्ले ताका आमचें तें कितलें बरेंपण येना काय. आनी चवथो परिणाम जावन आसा आमी जेजूक पळयतना कुंभकारांत न्हय खाली जेजूक पळयता जेजूच्या सर्व मोगाच्या मनशांक आमी पळयता. आनी मोगाचे मनीस कोण जावन आसात? 1 Corinthians 10:17 तुमी वाचता तर सांत पावल सांगता आमी एक उंडो खाता आनी एका कालचितान पियेता देखून आमी सक्कड एक जाता. कित्याक आमी म्हणटा आमी एका बशयेंतले जेवता म्हणून. केदाळ आमी मोगाच्या मनशा विशीं सांगतना आमी कितें म्हणटा आमी इतले लागीं गी आमी इतले मोगाचे गी आमी एका बशयेन जेवता म्हणून. अशें आमी एक उंडो खाता आनी एका कालचितान आमी पियेता. देखून शिपकी अशिपकी ग्रेस्त दुबळो व्हडल्या जातीचो धाकट्या जातीचो
कसलेंच पराक ना, कित्याक आमी एका उंड्या तावन खावचें आनी एका कालसी तावन पियोवचें. आनी जेजूक मोगाचे मनीस कोण जावन आसले, कोण देवातान पयस आसात, कोण दुबळे, कोण नेणारी, असले जावन आसलें जेजूचें दायज. आनी देखून म्हाज्या तेरेजा म्हणटा, हांव कुंभार पळयतना त्या कुंभारांत म्हजे दुबळे मनीस म्हाका दिसतात, आनी हांव दुबळ्या मनशांक पळयतना त्या दुबळ्या मनशांत म्हाका जेजू दिसता. हें जावन आसा कुंभार शेलो वरवीं आमचे थंय पडचो परिणाम. आतां आमी पळयता कुंभार शेवल्या वरवीं मस्त फायदो जाता म्हूण आमी आयकलें, पूण सभापती आमी विचारता हें निजायकी जाता गी. आमी थोडे फावटी एडवर्टिजमेंट पळयता, हे एडवर्टायजमेंट ही गुळी केल्यार तुजी तकली पडापड एका मिनटा भितर गेली म्हणून, आनी थंय एडवर्टिजमेंटान कोण ती गुळी खाता ताची तकली पडापड एका मिनटा भितर येता. आमी ती गुळी केल्यार कांय जायना. तशें म्हळ्यार आमचे ते एक तराचो दुबाव आसा. वय कुंभारांत असले पुरो परिणाम आसात म्हणून आयकलें, पूण तर म्हजें तें कांय विशेश कित्याक जायना. पळय कोणी एक मनीस पुष्टी जेवण जेवता, घट्ट जेवण जेवता, मांस आनी कालें तांती दूद पुरा पियेता, पूण अस्क जावन उरता. मिस्टेकय जेवणांतय ह्या मनशांतय, खंडितान जेवणांतय न्ही, कित्याक तें पुष्टी जेवण. तशें म्हळ्यार ह्या मनशांतय कसले एक डायजेशन प्रॉब्लेम, जिरवणेचे प्रॉब्लेम कितें आसा कोणना. आनी देखून हें केल्लें आमी म्हणटा ताच्या आंगाक लागना म्हणून. देखून हो केल्लो कुंभार आमच्या आंगाक लागना, आमच्या आत्म्याक लागना, आमच्या मतीक लागना, कित्याक आमचे थंय जावंक पुरो कसल्यो अडकळी आसात. आनी कसल्यो मोगाच्या न्हू ह्यो अडकळी, ह्यो अडकळी जावन आसात आमचो एका तराचो गिरांत. आमी गिरांत हें जेजूक सेवचें. आमी म्हणटा गिरांत म्हणून. गिरांत म्हळ्यार आमी मस्त आमची तकली थंय ना, गेल्या शेवल्या वायल्या, तुमकांय जाता म्हाकाय जाता, तुमकां मात्र न्ही आमकांय जाता ह्या जाकांक. हे आमचे ते राग आसा, मोसोर आसा, हग्या आसा, आमी कोणाकी वायट केलां, आमी कोणाकी बक्षाण दिवंक तयार ना. आनी अशेल्या मनोभावान आमी कुंभार घेतना ताचो परिणाम आमचे थंय कांय पडना. इतलो व्हडलो ताचो परिणाम आसा तरी आमकां मेळचें खाली एक थोडे थेंबे मात्र. आनी देखून जेजू कितें करता, आमचो बोवार्थ थीर करच्या खातीर, आमचे ताचे ती आकर्शण आणखी चड करच्या खातीर तवळ तवळ एवकरिस्तीक अजापान तो घडटा. आनी एवकरिस्तीक अजापान एकच सारांश जावन आसा, कॉन्सेक्रावाची उतरां जाल्या उपरांत एकच जेजूची कूड ह्या ताचे रागात वळोवन येवचें दिसचें. हर एक अजापान सारांश तोच. आनी आज आमी पळोवचें अजाप ऑस्ट्रियान घडयलें, फेर्च म्हणल्या एका गांवांत. थंय एक कॉवेंत आसलें फ्रादीचें, आनी त्या कॉवेंतांत एक प्राद आसलो. तो मी सांगतालो वय, पूण ताचे थंय जेजू थंय व्हडलो एक भावार्थ नातलो. जेजू आसा पूण तो जाणलो ताच्या मतींत, पूण ताच्या काळजांत ताचे थंय व्हडलें एक आकर्शण आनी मोग नातलो. आनी अशें तो मी सांगतना एक दीस काल जाता, तो मी सांगतना तो पळयता ताच्या कालचीत हांव रागात वयर येवचें. जेजूच्या रागात वयर येता आनी सकाळ सकयल पडोवंक सुरू जाता, तेंबे तेंबे सकयल पडोवंक सुरू जाता. उरले प्राद थंय आसले, ताचे सांगता मी सांगताले, लोक आसलो सोकटांक पळोवन अजाप, सकडी लागीं आल्तार लागीं धांवन येतात, पळयतात आनी ताचे थंय थंय तानू रागात तेंबे तेंबे जावन सकयल पडटा. हे रागात लॅबान टेस्ट केल्या वेळार हे निजायकी मनशाचे रागात म्हणून लॅबान ती टेस्टिफाय करतात. आनी हे प्राद कितें करतात, युरोपाच्या दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी वचून एवकरिस्ताच्या महत्वा विशीं उलयतात, कित्याक तांणी दाणींच दोळ्यांनी पळयलें कितें जाता तें. तांचो भावार्थ थीर जालो आनी घट्ट जालो. देखून मोगाच्या न्हू, आज प्रत्येक तरान आमी जेजूच्या मुखार आसतना आमी प्रत्येक तरान हर एक फावटी जेजूक आमी नामान करतना आमी एकच दिर्वे मागया, जेजू तुज्या साक्रामेंतांतल्यान तुवें आमकां मस्त बऱ्यो वस्तू बाजायलाय. तुजे थंय संबंद, तुजे गूण आमचे थंय येवचे, तुजी सकत आमकां गूण करची आनी आमकां एकामेकाक एकवटान दवरची. असल्यो सर संगती तुज्या कुंभारांत आसात, त्यो आमकां लाभय जेजू. आनी अशें आमी तुज्या एवकरिस्तांत तुज्या साक्रामेंतांत हो फळ आमकां मेळोवन दी म्हणून मागया. म्हजे पासत आनी तुमचे पासत बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.
जण एकली आमी जेजूत थंय परत आमी नदरला ह्या जगान आमकां भोव अपुरबायेन शिकोवन दिल्ली. आज प्रत्येक तरान सर युवकां खातीर, सर युथां खातीर, तशेंच भुरग्यां खातीर विशेष रितीन आमी मागया. पळया, आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या तरणाट्यां खातीर जेजू तांकां आशिर्वादीत करून दी. जेजू तांकां बेसांवांनी भरून दी. जर आमी वडिलां, आवय बापयो ह्या लायनीर आसात जाल्यार आमचे दोनी हात उक्ते दवरया. आमची भुरगीं, आमची नात्रां जेजूच्या हातांत आमी समर्पीत करया. सांगया त्या जेजू, स्तुती करया. जे कितें प्रॉब्लेम तुमच्या भुरग्यांतय, तुमच्या भुरग्यांतय, तुमच्या नात्रांतय कितेंय प्रॉब्लेम असल्यार त्या जेजूक समर्पीत कर. आमी सांगया हालेलुया जेजू, वंदन तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. जेजू आमी तुका समर्पित हांव. सर तरणाट्याक आमी तुज्या हातान समर्पित हांव सोम्या. जेजू सर भुरग्याक आमी समर्पित हांव. दोन्ही हात वैर पारून हालेलुया, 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 हालेलुया तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. जण एकली आमचे कोंत आमी भायर काडया. दैवीक काकुदीच्या तेरसान आमी तयार जावया. सगळी सांगाता मेळून आमी सांगया सतमंता देवा, सर पदवेदार बापा, सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यारूपी गर्भे सोमलो, अंकुर मरियेंतावन जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कस असले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्यांमध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जीवन जालो, सरकार चडलो, सर पदवेदार देवपाच्या उजव्या बसला, थंयतान जिव्यांनी मेल्यांची मुक्ती करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसाणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले समिदेवचे सांगता, स्त्रियम तर तूं सेव आनी सेम फळ जगुशे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले समिदेवचे सांगता, स्त्रियम तर तूं सेव आनी सेम फळ जगुशे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये,
आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोरलेले समी देव तुझे सांगता स्त्रियां तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. सगळी सांगता संज्ञा ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या आदी मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून. या पहिल्या मिस्टरान माग्या प्रत्येक तरान संसारान जायती तरणाटी जायती भुरगीं खंतीन टेन्शनान आसात, प्रॉब्लमांत आसात. तशेंच तांच्या हाताक गेल्ले काम जायते युवजणांनी जायती कामां हाताक घेतला ते पोंताक पावना. हे सर इराद्यो जेजूच्या हातांत आमी समर्पित करया. यासक आम्हा सर्वां खातीर आतां मागतलो. मोगळा जेजू, भुरगीं आनी युवाजण तुज्या चड मोगाचीं आनी आमच्या युवाजणांनी मस्त विशयांचेर ताणें येवजन मानून हाडलां. तांच्या शिपकातय, तांच्या कामातय, तांच्या जिणेच्या सांगातिनी खातीर ही सर तांची येवजनां तांणी कितें चिंतल्यांत जेजू तुजे कुशे प्रमाणे वयतर ती जारी करूंक तांकां कृपा दी. तांची नासली बेदाराय ह्या विशयांत ह्या कसली अडकळी आसात तर त्यो तूं निवार जेजू. आनी तूं तांचे लागीं आसाय आनी तूं तांच्या मोगासो आनी तांची बगणां आनी तांचे कश्ट तूं समजताय म्हणून तांकां दाखय. मोगळा जेजू, तूं जावन आसाय आमचो आदार आनी आमी आमचो आसरो. असल्या गरजांनी जेजू भवाडतानांनी मोगान आमी तुज्या लागीं येता. आयक आमचें मागणें सुमयान जेजू. आमचे रायट हँड वयर उबारया. सांगता मेळून आमी सांगया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या अती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. ह्या दुसऱ्या मिस्टरांत आमी माग्या प्रत्येक तरान कुटुंबांत एकवटाय हाडून कुटुंबांत एकवटाय आसूं प्रत्येक तरान माग्या जावफ्रो आमच्या गोबायला मध्ये संबंध सारखे ना, जावफ्रो आमच्या मध्ये आणि आमच्या भुरग्यां मध्ये संबंध सारखे ना. जावफ्रो जायत्या वर्सां थावन आमी आमच्या आवय बापाय कडेन उलयना. जावफ्रो खंयच्याय कारणां लागून आमी रागार आसां. जेजूच्या हातान सर ते सवा आमी समर्पित करया. ह्या सक आम्हा सर्वां खातीर मागतलो. मोगळा जेजू, एका कुटुंबांत आवय बापायक तांची भुरगीं जावन आसात गौरव आनी तशेंच भुरग्यांत कितें पाट घडल्यार ती आवय बापाय मोठ्ठ तरान कश्ट जातात. आमच्या तरणाट्यांक प्रत्येक तरान तुवें दिल्या सर बरेपणा पासत बऱ्या गुणा पासत तांचे ते तुवें दाखयल्या दये पासत आमी तुका अर्गां दिता. आनी खंय उणेपण आसा गी थंय तें भरती कर. तुजें थंय तांकां तुजें तें आसचें आकर्शण आनीक चड आनी चड वाडोवंक, कित्याक तूं एक तरणाटो जावन आसलोय आनी तुका तरणाट्याची बगणां समजतात. तूं एका कुटुंबांत जल्मालोय आनी तुकाय तुज्या आवय बापायक मान दिवंक आसलो आनी तांचे सांगाता चलोवंक आसलें.
हेंच आमचे देख आमच्या युवा जाणांक तूं दी आनी तांच्या आवय बापायचो आनी तांच्या घराण्याचो जावं दी ती गौरव आनी तांणी करच्या सर बऱ्या कामा पासत कुटुंबांत आनी तशेंच शहरा जाग्यांनी आमी तुका अर्गां दिता जेजू आनी प्रत्येक तरान आमच्या सर युवा जाणांक तुका आमी वपसिता आनी तांचेर तुजे प्रत्येक तराचे आशिर्वाद मागता हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. आमचे दोन्ही हात वयर बारया आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या सर भुरग्यांक सर तरणाट्याक मेळून आमी सांगया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्यान आणि सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून या तिसऱ्या मिस्त्रान माग्या प्रत्येक तरान आमच्या भुरग्यांक पासत आमच्या तरणाट्या पासत वा संसारान आशिल्ल्या सर भुरग्यांक आनी तरणाट्या पासत तांकां देव बरो फुडार हाडून दी आनी तशेंच एक पवित्रपणाची जिवीत जियोंक जेजू तांकां कृपा लाभून दी म्हूण आमी मागया. या त्या समा खातीर आतां मागतलो. मोगळा जेजू आमच्या युवादानांच्या बऱ्या फुडारा खातीर आमी मागता आनी तशेंच तांच्या आत्म्या खातीर आनी तांच्या दैवीक गरजां पासोती आमी मागता. सबाक पोटी आमी चिंच्या आसा मीस हजार एक प्रायवंतांचें आनी सप्टेवटी आमी चिंच्या आसा नाट्यांक न्हय म्हणून पूण आमी जाणा जेजू तुजे विणे आमच्या जिणयेंत संतोश ना तुजे विणे आमच्या जिणयेक एक अर्थ ना हे आमी खंडी जावन आमच्या काळजांतान समजून घेवन तुजे तान पयस वचना अशें आमकां राखन व्हर जेजू आनी आमकां तुवें सगळ्याक दिसांनी लागीं आपोवन आमकां उत्तेजन दिल्ल्या खातीर आमच्या युवाजनांक आमी तुका अर्गां दिता जेजू. परतून आमी सांगचें कितें म्हळ्यार तूं युवाजनांच्या मोगाचो जावन आसलोय तांची भगणां आनी तांचे फिलिंग्स तूं जाणाय आनी यस देखून त्या मोगान आनी तांकां मोगान तुजे लागीं आड जेजू आनी तशेंच तुजें दायज तांणी समजोवच्या खातीर तुजो मोग तांणी समजोवच्या खातीर तांकां तूं कृपा दी. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून
ह्या चवथ्या मिस्तेरान मागया प्रत्येक तरान आमच्या पवित्र सभे खातीर ब्रदर प्रकाश आनी ताचे एंटायर टिमा पासून आमी मागया आमच्या फिरगजेन वावर करतल्या सर याजकाक धार्मीक भयण्या पासून प्रत्येक तरान आमी मागया सेमिनरींक शिकतेल्या सर ब्रदर्सा पासून तशेंच आमी मागया आमच्या फुडारा पासून पवित्र सभेन आसलेल्या फुडारा पासून पापसाहेब कार्डिनल बिस्प आनी सर जे कोणी पवित्र सभेन वावर करतात तांचे पासून आमी मागया याजक आम्हा सर्वां खातीर मागतलो. मोगळा जेजू इगर्ज माते पात्र आमी मागतना प्रत्येक तरान इगर्ज मातेंत क्रियात्मीक सांदेदान वावरच्या युवा जाणां पासून आमी मागता. ते जावन आसात इगर्ज मातेचें फ्युचर आनी तें जावन आसा इगर्ज मातेचें दायज आनी प्रत्येक तरान तुवें ब्रदर प्रकाशाक इगर्ज मातेक एक देणें जावन दिल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. ताच्या मागण्या द्वारी लोकां तें पवित्र पुस्तकाचो देवाच्या उतराचो मोग साडून येता आनी तशेंच येवकरींतल्या जेजू थंय तांची भक्त आनी आकर्शण सोडून येता. ह्या पासून प्रत्येक तरान आमी तुका अर्गां दिता जेजू आनी विशेश तरान आमी तुका अर्गां दिता कित्याक ह्या ग्रुपांत ह्या ताच्या टिमांत 70 युवा जण काम करतात आनी आज आमी पळयता हें मागणेचें चलोवन व्हरता एक युवा जण. हें जावन आसा देणें तुवें आमकां दिवचें जेजू तुज्या इगर्ज मातेक आनी तशेंच ह्या दालां प्रकाशाच्या ग्रुपा मार्फत आनी ताचे पासून प्रत्येक तरान तुका आमी अर्गां दिता आनी ह्या मागण्याच्या ग्रुपाक आनी त्या मागण्या आयकुनच्या समेस्तांक जेजूच्या उतराचो मोग आनी पवित्र येवकरींतल्या जेजूचो मोग आनी आकर्शण चड आनी चड मापान आमकां दी म्हूण मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्त आमच्या सुमया मार्फत. आमेन. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिमाणापासून ह्या 5व्या मिस्तेरांत आमी मागया प्रत्येक तरान जायती तरणाटी जायती भुरगीं संवसारान सीक आसात, पिडेंत आसात, हंतुळणार आसात, सिरियस कंडिशनार आसात. ह्या सर भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्या खातीर आमी मागया. तशेंच आमी मागया जायती तेसावां जायती इराद्यो तुमी आतां चॅट करनासात सर तुमचे तेसावां खातीर आतां आमी मागतले. हांव याजक आम्हा सर्वां खातीर आतां मागतलो. मोगळा जेजू प्रत्येक तरान आमी पिडेंत आशिल्ल्या पासून तूं कश्ट नासल्या पासून तूं मागता. प्रत्येक जाण पिडेंत आशिल्ल्या ह्या कश्ट नासल्या आमच्या युवा जाणां पासून आमी मागता. ह्या पिडे वरवीं तांचें मुखलें जिवन एक बंद जावन जाल्लें बरी जालां. तांचें तें खंडीत जावन मस्त एक तराची बेजाराय आनी मस्त तराचें एक आनी मुखार कितें म्हणल्यार चिंता पळय तांचें तें आसा जावंक पुरो आनी एका तराचें टेन्शन आनी एका तराची डिस्करेजमेंट तांचें तें आसा जावंक पुरो. मोगळा जेजू तांचें तें तुजें समाधान दी. तांकां तूं आपड तांकां तूं गूण कर आनी अशें संपूर्ण तरान तें गूण जावन मतींत ह्या कुडींत तुजें तें तूं सेवा करन आनी तुज्या लोकांची सेवा करन तांचें जिवन मुखार वचूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमचे दोनी हात आमी वयर बारया सांगाता मेळोन आमी सांगया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारीफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. एक घडीभर आमचे दोन्ही हात वयर उबारया. संसारान आसलेल्या सर तरणाट्या खातीर, सर भुरग्यां खातीर, आमच्या नातरां खातीर जेजूक आमी समर्पित कर स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू तू काकूतदार जावन आसाय, तू मोगान भरलेलो जावन आसाय. सोम्या साम चॅप्टर 102:2 तुझ्या आकांताच्या वेळा तुझे मुखामोड लिपय नाका. तुझे विडवणे खांदी हांव उलो मारता तेन्ना वेकी म्हाका जाप दी. हे जेजू आमकां वेकी जाप दी. सर्वेस्परा आमच्या तरणाट्याची भुरग्यांची फुडारा खातीर जेजू काकूत कर. बेसवानी पर आशीर्वादित कर सोम्या जेजू. हालेलुया जेजू तुका वंदिता वर्णिता सोम्या जेजू. जेजू आशीर्वादित कर आम्हा सर्वांक. जे कोणी युवा जण भुरगी ह्या लायनीर आसात तांकां तू आशीर्वादित कर. त्यांच्या शिकपाक तू आशीर्वादित कर. त्यांच्या फुडाराक तू आशीर्वादित कर. खंयची ऑब्स्टिकल, खंयची अडचणी त्यांच्या जिवितांत येत आसतना सोम्या जेजू तूच तांकां आदार लाभय. तूच तांकां तुझे सांगात म्हण तांकां दी. तुझ्या उत्तम संबंध सोम्या जेजू घट करूंक ताका कृपा आनी आदार लाभय म्हण आमी तुजे लागीं परत जण एकली आमी दिमी घालया. निमाण्या बेसामा खातीर आमी तयार जावया. Sacrament most holy, oh sacrament divine. All praise and all Praise and all thanksgiving be every moment thine. oh sacrament most holy, Sacrament most holy, oh sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Oh sacrament most holy, oh sacrament divine. Praise and all thanksgiving be every moment thine. अर्घा तुका सोम्या जेजू. अर्घा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. होसाना तुका सोम्या जेजू. होसाना तुका सोम्या जेजू. वैभव तुका सोम्या जेजू. वैभव तुका सोम्या जेजू. वाकाणी तुका सोम्या जेजू. वाकाणी तुका सोम्या जेजू. हरसितांव तुका सोम्या जेजू. हरसितांव तुका सोम्या जेजू. वंदितांव तुका सोम्या जेजू. वंदितांव तुका सोम्या जेजू. शाबासकी तुका सोम्या जेजू. शाबासकी तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो
आमचे मदीं आसलो फादर ग्रेगरी पिंटो काळजात थावन आमी ताका देव बरी करूं म्हणया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सोमयाथय आमची संबंध घट करया. सोमयाथय सदांच आमी ताज्या थंय आमी रावया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एप्रिलाच्या 25 तारखेर आमी एनाउन्स केल्या प्रमाणे ब्रेस्तारा थर्सडे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर ह्या सुवातेर 2:30 ब्रदर प्रकाश ह्या सुवातेर कावन्सिलींग घेतालो. तशेंच 6:30 तावन 7 मीस, 7 तावन 9:15 मुशेर विशेष आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर, सगळ्या पिडेस्तां खातीर येया आनी ती सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या नंडेचे दुयेची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. तिका थंडी जाताली आनी तिच्या नाकान एंडियॉन मास हें आयलेलें. थंडी जाल्ले फावटी ताका तें मास येतालें आनी ताका खूब त्रास जाताले स्वास घेवंक. तेन्ना डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करून तें मास काडूंक पडटलें म्हूण. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें बाबातान रिपीट केलें. आतां तें सारकें बरें जालां. तें मास आतां ताच्या नाकांत येना आनी थंडी बरी जाल्या. हें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या दोनूय देवाक हांव आर्गां दितां. तशें हांव मंजुरा डिसिल्वा गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हजी 4 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयलीं हांव म्हज्या व्हडल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. ताका परतून थंडी जाताली आनी रातचें न्हिदता आसतना ब्रिथींग प्रॉब्लेम जाताले. ENT दोतोरान सांगलें की ताका एडिनॉइड्स आनी टॉन्सिल ब्लॉक जाला आनी ताका बेगीन सर्जरी करपाक जाय म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करत रावलीं सर्जरी जाता पासून. आनी सर्जरी बरे भाशेन जाली. कांयच प्रॉब्लेम नासतना जाली आनी दोतोरान सांगलेलें ताका थोडे दीस त्रास जातले म्हूण. पूण देवान म्हज्या पुताक कांयच त्रास दिवंक ना आनी आतां तो सारको बरो आसा. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या घोव न्यू कामाक जॉयन जाल्लो आनी थोड्या दिसान ताचें काम गेलें. हॉटेल बंद जालें आनी तो सारको टेन्शनांत आसलो कित्याक तो न्यू प्लेसीर शिफ्ट जाल्लो. आनी हांवें 3 ते 4 आराधनाक देवा लागीं रडून मागलें म्हज्या घोवाक बरें काम फावो कर म्हूण, एक मिरेकल असो कर म्हूण. मागीर त्याच सांजे ताका बॉसान आपयलें आनी सांगलें तुका लागून हांव हॉटेल परत स्टार्ट करतां म्हूण. आनी आतां तें हॉटेल स्टार्ट जालें. म्हजी तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा. हांवें मागलेलें की आमची विजा पिड्यार जायना जावंक आनी आमची विजा आसून आसा. चवथी टेस्टिमनी म्हज्या घोवाचें बॅग सांडलेलें. सगळे डॉक्युमेंट ताचे तितून आसले. देवा लागीं मागून तें रोखडें मेळ्ळें. इतलीं सगळीं अजापां देवान म्हज्या जिवितान केलें म्हूण हांव तुका काळजांत थावन आर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव UK तावन म्हणजे 2 साक्षी दिवंक कशी व्हरता. पयली साक्ष जावन आसा. आमी मस्त दिसा तावन एक घर सोदून आसले हांव. आनी 11 आमकां एक घर पसंद जालें. तें घराचें काम रेजिस्ट्रेशनाचें काम बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. आनी हर एक दिसा तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करत आसले हांव. तशें आमच्या घराचें रेजिस्ट्रेशनाचें काम बऱ्या तरान जालें. त्या देखून देवाक जावं अर्घां महिमा स्तुती होगळा आराधन आतां आनी सदां सुरवता. तशेंच दुसरी म्हजी साक्ष जावन आसा. आमी मस्त तेंपां तावन भुरग्याच्या देण्या खातीर देवा लागीं मागून आसले हांव. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच मागण्या वेळार आमी रिपीट करनासले हांव. तशेंच देवान आमचेर आशिर्वादां घाल्यात आनी त्या वरवीं आमकां एक चेडूं भुरगें देवान दान जावन दिलां. त्या देखून देवाक जावं अर्घां महिमा स्तुती होगळा आराधन. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश,
हांवें म्हगे फ्रेंडागे भावा पासत मागपा लायिल्लें, हांवें पिटिशन धाडलें आनीक तुम म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तेजे पासत मागो आनी रिपीट कोत्तालें वाचतालें आनी रोजारानूय तेजे पासत मागतालें. आतां तो बरो आसा. जायतो सिरियस आहलो. डॉक्टरान देखून तेगे होप सोडलो की आतां तो बरो आहा आनी गोवायकी दिवपा म्हाका ओगोच जाल्ल्या पासत वखसोणें मागता. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड.